हडफडे उजो प्रकरणात पंचायत सचिव रघुवीर बागकर ताची अटकपूर्व जामीन न्हयकारल्या उपरांत कितलेशाच दिसा सावन फरार आशिल्लो। ताका पुलिसांनी आता ताब्यात घेतला। ताचेर म्हापशा कोर्टांत सुनावणी जातली। 6 डिसेंबराक रातच्या 11:30 वरांचेर हडफड्या वाठारांत आशिल्लो बर्च बाय रोमियोले ह्या नायट क्लबाक उजो लागलो आणि ह्या उज्यान सुमार 25 जाणांक मरण आयिल्ले। गोंयांतली ही पहिली अशी घडणूक ह्या घडणुकेन पुराय गोंयांक हालोवन दवरले। ह्या घडणुकेन जे ह्या क्लबाचे ओनर आशिल्ले तांकां पुलिसांनी अरेस्ट केली, तशेंच कांय स्टाफ आशिल्ले तांकांय पुलिसांनी अरेस्ट केली। तशेंच हो जो क्लब आशिल्लो हो ह्या वाठारांत बेकायदेशीररित्या चलतालो। ह्या क्लबाक एनओसी दिवपी आरपोरा पंचायतीचे सेक्रेटरी हांचेय हितून नाव आशिल्ले। ही घडणुके उपरांत तांच्यांनी म्हापशेच्या जीएमएफसी कोर्टान जे रघुवीर बागकर आसा हांच्यांनी एंटीसिपेटरी बेल फायल केल्ली। कोर्टान तांची जी बेल आसा ही रिजेक्ट केल्ल्या कारणान ते खंय तरी एब्सकॉन्डिंग आशिल्ले। सध्या तांकां अंजुना पुलीस स्टेशनान अरेस्ट केल्ली आसा आणि सध्या तांकां जे शिवोलचे पीएचसी आसा थंय तांकां मेडिकल ट्रिटमेंट मेडिकला खातीर व्हेल्ले आसा आणि फाल्यां तांकां म्हापशेच्या जीएमएफसी कोर्टान प्रोड्यूस करतले। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, गौतमी गांवकर आणि वैष्णवी साळगांवकर।